राष्ट्रपतीन घाली नव्या राजभवनाची बुन्याद, पोन्ने मोडचेना, राष्ट्रीय स्मारक म्हूण उरतले, राज्यपालाचे उतर। सोलर पावर, उदका सांबाळान नवे राजभवन पर्यावरण फ्रेंडली। फुडल्या 1.5 वर्सात केंद्राचे 10 लाख जॉब, सेना भरतीक अग्निपथ, मुख्यमंत्र्याचो येवकार। गोंयच्या तरणाट्यांनी संद घेवची म्हूण उलो, अग्निवीरांक 4 वर्सांनी गोंयचे सेवेत प्राधान्य। केंद्राचो 5G स्पेक्ट्रमाच्या पावणेक बावटो, मंत्रिमंडळाच्या बसकेत निर्णय। जुलयात पावणी, दूरसंचार कंपन्यांक 20 वर्सां खातीर स्पेक्ट्रम लीज। हिंदुत्ववादी अजेंडानी इतिहास संस्कृतीक अजेंडा, बीजेपी काँग्रेस आमदारांची गरज ना, मुख्यमंत्री हेड ऑन। गुंतवणूकदारांचो विस्वास हालूंक जायना, ओडीपीचेर मुख्यमंत्र्याचें वक्तव्य। काश्मीरांतल्यान 370 कलम काडले तरी परिस्थिती बदलूंक ना, युथ फॉर पनून काश्मीराचो अध्यक्ष हिंदू अधिवेशनात जिहादाक धपको दिना जाल्यार खंय कांयच जावचें ना। गिरेस्त बीपीएल फामिलींनी फुकट 3 सिलिंडराची स्कीम घेवची न्ही, घेत आनी इन्स्पेक्शना वेळार सापडत जाल्यार रिकव्हरी, आरडीए मंत्री गोविंदाची शिटकावणी। अटल सेतू जीएसआयडीसी कडेन अभ्यास करता आयआयटी मद्रास, तांचे जाल्या शिवाय पीडब्ल्यूडी घेवची ना, जुवारी पूल उक्तो जाल्या शिवाय बोरये पुलाचे रिपेर ना, मंत्री उलयलो। कोंकणी द्वेशी कर्नाटका रक्षण वेदिका वाल्यांचे आनी एक कर्म, कारवारा दिशा दर्शकावेल्या कोंकणी उतरांचेर फासले काळे, पालिका आयुक्ता आड घोशणा।